आज संडे आसलेलो आनी आमी डिसायड केल्लेलें देवळान वचपाचें. बट फेरये कडेन वयतना हांगासर खुबूच पाणी भरलेलें. आमी जशी फेरये कडेन पावली तशी रोकडीच 5 मिनटांनी फेरी येयलेली. तेच्या मागीर आमी फेरयेच्या वयर गेली आनी फेरयेर जो एक काका आसलेलो तेणी आमकां हांगासर पेरां दिल्लेली. मागीर आमी तेंच्या कडल्यान परमिशन घेतली आनी भितर गेली. एक्चुली हांव तर भितर खूब फावटी पावला, बट म्हजी भयण आनी हर्षदा ती दोगांय जाणां फर्स्ट टायम पावलेली. आनी हांगासर तेंचें रांदप चालू आसलेलें. तेंच्यांनी बांगडे घेतलेले, बांगड्यांचें हुमण आनी फ्राय, सो तेंच चालू आसलेलें तेंचें. सो 10 मिनटां भितर आमी पलतडी पावली. सो आमी मागीर सकयल येयली. मागीर मार्सेलान गेले बिकॉज म्हाका म्हाज्या गाडयेक पेट्रोल घालपाक जाय आसलेलें, सो तें घातलें आनी आमी वचपा आसलेली आयज देवळान वळवय. हांव ह्या देवळान फर्स्ट टायम पावलां, बट हें देवूळ खरेंच खुबूच सुंदर आसा. ह्या देवळान आमी दर्शन बीन करून मागीर भायर सरली आनी तेच्या उपरांत आमी गेली सावयवेरेम अनंता टेंपल. हांगासर हांव तर ऑलरेडी 2दा पावला, बट म्हाजी भयणूय एकदां पावला, हर्षदा फर्स्ट टायम पावला. सुमुखं सुहृदं सुलभं सुखदं स्वनुजं च सुखाय ममोघशरम्. हांगासरूय दर्शन करून आमी भायर सरली मागीर घरा वचपा खातीर. आनी फेरये कडेन पावताच रोकडीच फेरी येयली आनी आमकां जी वदळ फेरी मेळिल्ली ती सेम फेरी मेळिल्ली आतां बीन. रातच्या टायमार आमी मागीर भायर सरली बिचोले वचपाक, बिकॉज म्हाकाय थोडें सामान घेवपा जाय आसलें आनी हर्षदाकूय थोडें सामान घेवपा जाय आसलेलें. जशी आमी मार्केटान गेली तशें पळयलें सगळ्याक राखयांचीच शॉपां लागला बिकॉज रक्षाबंधन लागीं पावलां. मागीर हांवें फ्रुट्स घेतली बिकॉज फाल्यां सोमार म्हाजो उपवास आसतलो, आनी 2 आडसार घेतली. आनी मागीर आमी पयलीं हेका सोडलें घरा कडेन आनी आमी घरा येयली. सो आयच्या खातीर इतकेंच. बाय.